Exodus chapter 13 verse 21 and 22. सरेस पोतांचे सवय पयड करतलो. दिसाक तांकां वाड दाखोवचे खातीर कुपाच्या खांब्या रुपार आनी रातीक तांकां उसवाड दिवचे खातीर उज्याच्या खांब्या रुपार तो तांचे सवय वेतालो. अशें दीस आनी रात तांच्यान पयड करूंक जालें. दिसा कुपाचो खांबो आनी राती उज्याचो खांबो लोकां मुखलो केदीस पयस वसनातलो. Psalm chapter 46 verse 1. देव आमचो आसरो आनी आमचे बोल, कश्टा आकांताच्या वेळार आदार दिव सदांच तयार. Psalm chapter 121 verse 2. सरस्परात हांव येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काश्याची दाराची फूट करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिर्म्यान लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. ते परी हांवच सरेस्पर म्हूण तुका कळीत जातलें. तुका उलो मारता तो इस्रायलाचो देव, हांवूच म्हूण तूं वळखतलोय. Psalm chapter 91 verse 12. पात्राक तुजो पाय आदळना जावच्याक आपल्या हाताने ते तुका सांबाळ धरतले. Lamentation chapter 3 verse 22. सरस्पर अशो विश्वासी मोग केदींस संपाना, ताच्या काकुळती केदींस अंत ना. Psalm chapter 146 verse 8. सरस्पर कुड्यांचे दोळे उगडता, बागवाल्यांक नीट उबी करता, सरस्पर नितिवंतसो मोग करता. Jeremiah chapter 1 verse 8. तांकां भियेनाका, कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवे आसा. Deuteronomy chapter 31 verse 6. धैर्य घेया आनी थीर रावा, तांकां भियेनाकात आनी तरतर नाकात, कित्याक सरस्पर तुजो देव तुजे सवे वेता, तो तुका सोडून घालचो ना या तुका सांगचो ना. Jeremiah chapter 1 verse 19. ती सगळी तुजे विरोध झुजतली, पूण केदींच तुजेर जैत वरची ना, कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सवे आसा, उलयता तो सरस्पर.